नाही त्यांचो काल तो एक दीस आशिल्लो न्ही, प्रेरणा दिन आशिल्लो. त्या निमित्तान ते सगळे एकडे आयले, बरें जालें. आनी सीएमान घोशणा केली न्ही त्यांचे हक्क, पॉलिटिकल हक्क हाका दिता म्हणून. दॅट इज ऑल्सो गूड. त्यांचे हक्क तांकां मेळपा जाय. नो इश्यू अबाउट इट. कळ्ळें न्ही. ते मेळपाक जाय आनी सीएमान प्रयत्न करून दिवपाक जाय. कितें ओवरऑल राजकारण आज फोंड्या आमदार ना, आनी त्या खातीर म्हाका दिसता निवडणूक बेगीन जावपाची आसा असो एक दुबाव येता. अजून कांय ठरूं ना आनी निवडणूक बेगीन जातली, 2-3 म्हयने. कारण खूब तेंप तो सीट बेकार उरूंक शकना. वर्सभर सुमार जाय. हय, ताका ते कायद्याचें बंधन आसता न्ही. म्हाका दिसता तें जातलें, बेगीन जातलें इलेक्शन एखादें सगळें विधानसभेचें. आनी तातूंत भाजपा मोगो युती ठरयतली फुडें कितें करपाचें तें. जर तशें पळोवपाक गेलें आसत जाल्यार सपोज जर रिजर्वेशन जालें जाल्यार म्हाका दिसता पिरोवचो सीट म्हणजे तुमी जेका दावो करताले तो खंय तरी म्हाका दिसता रिजर्वेशनाक गेलो जाल्यार मागीर तुमचें कशें कितें. पळय, सीट रिजर्वेशन तांकां मेळ्ळें, तांचो हक्क तांकां मेळ्ळो. कितें हांवें पयलीं सुद्दां म्हणलां, आमचो त्यांचे हक्क तांकां मेळपा जाय. तेंचे कितें सीट आहा तें तांकां दिवपाक जाय. कारण रिजर्वेशन बील तेंचें पास जालां, तेतूंत दुबाव ना. तशेंच महिलाय रिजर्वेशन पास जाल्लें. तुमी पिरोवचो हक्क सोडटले मागीर न्ही. एसटी जालो जाल्यार एमजीचो हक्क हांव सोडचो ना. एमजीक थंय खूब डिमांड आसा, पूण आमचे भितर युती मदीं कितें ठरता तें म्हत्वाचें आसा. एमजीचो कॅन्डिडेट थंय कांयच न्ही करून निवडून येवं शकता. कळ्ळें न्ही. अशी परिस्थिती थंय आसा आज तेंचो सिटींग एमएलए आसात थंय. पण ते त्यांनी ठरोवनी न्ही. आमचे युतीचे जेन्ना आमी बसतले तेन्ना काही हे सगळे विशय चर्चेक येतले आनी चर्चा करूनच फुडें वतले. दुसरी गजाल पळयली जाल्यार फोंड्या आमी पळोवपाक पळय, प्रियोळ फोंडा म्हण हे एमजीचे सीट पयलीं बसून. सो हांवें अजून कांयच डिसायड करूं ना, कित्याक अजून डिक्लेअर जावनी न्ही. एसटी जालो कितें किंवा तो आयलो भितर, तो मतदारसंघा भितर आयलो, अशें जावनी न्ही. पूण आमचें काम चालू आसा सर. फोंड्याय आसा, प्रियोळाय आसा आनी शिरोड्याय आमी करता. हे सगळे आमचे लोक, लागींचे लोक, आनी आमी तांची कामां करता सगळ्यांची. कळ्ळें न्ही. सो आमी जेन्ना थंय आसा, आज सुद्दां हांव तिशां आशिल्लो बोरी गेल्लो एका फंक्शनाक. पण आमचो कनेक्टिविटी सगळी कडेन आसा. पूण कितली जरी आमची कनेक्टिविटी आसली, युतीच्या माध्यमांतल्यान कोण खंय वतलो आनी कितें जातलें ठरतलें. युती जाते कितकें ते ठरतलें ते तुका 2 म्हयने पयलीं ठरतलें. ओके. एक खंय तरी फोंड्या अफवा चालू जाल्ली आसात की तुमी अध्यक्ष म्हणून तुमकां विचारप की फोंड्यान खंय तरी सुदीन बाब जे आसा हे फोंड्या खंय तरी रावपाचे आसात अशें म्हणून एक चर्चा. तुमच्या रोखडेंच ऑफिसूय बी इनॉग्रेशन जावपाचें आसा. ऑफिस आमी दोनूय कडेन उगडटा जाल्लें सद्या. खंय शिरोड्या आनी हांगा तें ठरलां आमचें. ओके. आमी उगडटले कारण लोक आमचे खूब आहा थंय. कळ्ळें न्ही. आमचे कार्यकर्ते, आमचे मतदार ह्या दोनूय मतदारसंघात भरपूर आसा. ते दुसरे कडेन वळपाक जायना. ह्याची दखल आमी घेवपाक जाय. कितें युती जाल्यारय ते युती मदीं उरपाक जाय. कळ्ळें न्ही. म्हणून ती गरज आसा ऑफिस उगडून तांकां कॉन्टॅक्ट करप, तेंच्यो गरजो जाणून घेवप, त्यो कश्यो फुडें व्हरपाच्यो कितें हें सगळें ठरोवपा खातीर तें आतां इतले वर्सां फोंड्या आमचो केतन भाटीकार करतालो कितें म्हणून आमी पळयनाशिल्ले. पूण आज तें काम तर फुडें व्हरतलें सगळें. कळ्ळें न्ही. जाल्यार मोगो पक्षाचें ऑफिस आसप हें खूब गरजेचें. तशेंच शिरोड्या ऑफिस आमी उगडटा. खूब लोक येता म्हाजे कडेन कामां घेवन. हेचो अर्थ कितें आमी सगळे सीट रावतले हें करतले अशें जायना. पूण आमकां
आमच्या मतदारांक सगळ्या एक कडेन दवरपाचें आसा. कितें कळ्ळें. तो खूब मोठो एकदम बोवाळ जातलो कितें प्रत्येक पक्षा कडल्यान. तेन्ना वाली कोण ना अशें जावपाक जायना न्ही. ओके. आतां कितें प्लेवरान सामकें आमचें डेली भोंवता हांव, आतां सुद्दां वता. सो आमकां तो काम चालू आहा. काम चालू आसा. कितें हांवूय करता, सुनिलूय करता. कितें तातूंत आमचो दुमत ना. म्हणून आमी तें ठरयता. इवन पेडणे आमचें बरेंच हें आसा. कितें तशेंच सो पयलीं युतीच्या बोलणी जाले शिवाय फुडें आमी कांय उडोवंक शकना. दुसरी गजाल पळयत जाल्यार पयर आमी अशें आरची जो आसा पक्ष आसा ह्या आरजीचे खंय तरी मनोज परब जो प्रेसिडेंट आसा हेणे रिजायन दिलो. हे कितपत योग्य आनी अशें ह्यो गजाली? हांव कितें उलयतलो तांचो इंटरनल मॅटर न्ही तो. कितें अशें तुमचेय जायते मॅटर जाता आसतले पळय मगो पक्षाक आज कितली वर्सां जाली? 60-65 वर्सां जाली. अजून अस्तित्वात आसा आनी सातत्यान विधानसभेत त्याचें अस्तित्व आसा. खंयच्याय प्रादेशीक पक्षान अशें अस्तित्व दवरूं ना आज पर्यंत. हांव तुका मुद्दाम सांगूंक सोदतां एकाच चिन्हाचेर एका नांवाचेर सातत्यान लिबरेशन जावन आज पर्यंत मगो पक्षाचें अस्तित्व हें विधानसभेत आहा. म्हणजे पक्ष कितलो स्ट्रॉंग आसा हें तेचे वयल्यान दाखोवन दिता. कळ्ळें न्ही. आनी एकाच चिन्हाचेर काँग्रेसी सुद्दां चिन्ह चेंज जाली. कळ्ळें न्ही. भाजपा तर 1984 काय 88 आयला. कितें पूण मगो पक्ष सगळ्यांत जुनो पक्ष आनी आजून टिकून आसा आनी टिकून दवरला. तो फक्त बहुजनाच्या विचारांचेर, भाऊसाहेबाच्या विचारांचेर आनी असंख्य मतदार आनी कार्यकर्ते आजून तेचे आसा. म्हणून तो अस्तित्वात आसा. सुदीन बाबांनी खंय तरी म्हटलें 1-2 उतरांनी सांगचें जाल्यार की हो पक्षच न्हू खंय तरी आमकांच डॅमेज करपा खातीर खंय तरी वावुरता अशें म्हटलें. आसा आज राजकारण खूब चलता न्ही. बरोबर. पयलीं राजकारणांत तितलें चलनाशिल्लें. पयसोय कमी आशिल्लो. आज पयशान कितें खरेदी करपाक जाता न्ही. आनी ते राजकारणांत आयलां. कितें म्हणजे तुजो शत्रू तो म्हाजो शत्रू. कितें अशें करून फुडें वचपाक कितलेशे संघटना आतां नवे नवे येता आनी डिजॉल्वय जाता. पक्ष चलोवप ही गोश्ट खूब कठीण आसा. कितें पक्ष टिकोवप ही खूब गोश्ट खूब कठीण आनी ते फायनान्शियल मदत खूब लागता. ती लोकल प्रादेशीक पक्षा कडेन ना जाता आनी ताका लिमिटेशन उरता. भाजपा काँग्रेसीक लिमिटेशन ना न्ही. कितें ही प्रादेशीक पक्षा लिमिटेशन जाता. पूण प्रादेशीक पक्षांनीच ह्या पक्षाक मोठे केले हें तांणी विसरूंक जायना. भाजपा म्हण काँग्रेसीक म्हण प्रत्येक स्टेटीक भाजपान प्रादेशीक पक्षांनी मोठे केले. हें बी तितलेंच म्हत्वाचें आसा. थँक्यू.